नमस्कार आणि येवकार. डिजिटल गोवाची ही एक अपडेट घेऊन आयला, जी गोंयान साऊथ गोवान एक मोठें इकॉनॉमिक स्कॅम जाल्ली आनी ताचे भितर ऑलमोस्ट 130 कोटी 130 क्रोर्स लोकांक टोपी घातिल्ली. हे अशी कपल मायरन रॉड्रिगीस आनी दिपाली परब हे कपलान जवळ जवळ 40 मोर दॅन 40 लोकांक फटयल्लें आनी तांकां टोपी घातिल्ली. सो अशें ह्या केसी भितर एक नवी डेव्हलपमेंट म्हणजे पुलिसांनी JMFC कडेन रिक्वेस्ट करून तांची जी 3-4 लॉकर आशिल्लीं बँकेनी ती लॉकर आयज ओपन केली आनी ती लॉकरां भितर तांकां एक गवाड पडलें आयज. एक दिपाली परब हिच्या लॉकरान जवळ जवळ 4 किलो भांगर म्हणजे मोर दॅन 300 क्रोर्स वर्थ गोल्ड ऑर्नामेंट्स आनी गोल्ड त्या लॉकरां भितर सापडलें. त्या शिवाय दुसऱ्या लॉकरां भितर कांय प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स सापडले, ओरिजिनल डॉक्युमेंट आशिल्ले एक विलाचे ते सापडले. आनीक एका लॉकरां भितर एक ज्वेलरी बॉक्स सापडलें अशें पुलिसांनी इन्फॉर्म केलां. सो हे लेटेस्ट डेव्हलपमेंट आसा ह्या केसी भितर. ऑलरेडी मेन एक्यूज आसा तो लंडनाक आसा, मायरॉन रॉड्रिगीस. आनी ह्या केसी भितर सद्या ऑलरेडी कितलेशेच लोकांक अरेस्ट जाल्ले आसा. तांणी लोकांक अशे तरेन फोटोवन आपूण एक इन्वेस्टर, स्टॉक एक्सचेंज इन्वेस्टर आनी दिपाली परब ही एक फायनान्शियल एक्सपर्ट अशें म्हणून लोकांक दाखोवन लोकांक कन्विन्स केलें आनी लोकां कडच्यान भरपूर इन्वेस्टमेंट करून घेतले. ऑलरेडी 130 क्रोर्स वर्थ इन्वेस्टमेंट क्रॉस जाल्लो आसा. तांचे कडेन पुलिसां प्रमाणे बँक अकावंटाचे 35 लॅक्स आशिल्ले ते फ्रीज केल्ले आसा. त्या शिवाय तांचे कडेन 7 फ्लॅट आनी एक विला अश्यो ज्यो प्रॉपर्टीज आसा घेतिल्ल्यो डॉक्युमेंट्स सापडल्या. सो अशे तरेची वेगवेगळे तरेची इन्वेस्टमेंट तांणी केल्ले आसा. ताचे भितर आनी एक आयडली गोवन गेटवे प्रायवेट लिमिटेड ही कंपनी, ह्या कंपनीन तांणी इन्वेस्ट केल्ले. सो त्या कंपनीचे सगळे डायरेक्टरांक पुलिसांनी अरेस्ट केले आनी ताचे भितर एक डायरेक्टर आशिल्लो जो फातोर्डेचो MLA विजय सरदेसाय हाजे कडेन मातसो क्लोज आशिल्लो. सो ताचे खातीर अशे लोक म्हणटात की पॉलिटिकल हाजे खातीरूय बीन सद्याक सडनली पुलिसांक हातूंत भितर मातसो चड इंट्रस्ट जाला आनी म्हणून ही केस तांचे चड जोरान आनी चड हांणी फुडें वचपाक लागल्या. ही एक बरी गोश्ट की ह्या केसी भितर लॉजिकल कंक्लुजन पावपाक जाय, कारण तांणी लोकांक भरपूर टोपी घातली आसा. हे बारीक लोकांची जे पयशे आहा ते तांकां परते मेळपाक जाय आनी ताजे खातीर मायरॉन रॉड्रिगीसाक लंडन साकून हाडपा खातीर लुकआवट नोटीस इशू केल्ली आसा. तो हांगा केन्ना पावता तो पळोवपाक जाय. आनी इन टायम इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. हे जे दोगांय जी बायल आनी घोव जी हे कपल आशिल्ले ते नुवें रावतालीं आनी नुवें थंयच्यान ती ऑपरेट करतालीं. ते लोकां मेरेन वतालीं, लोकांक मेळटालीं आनी सांगतालीं की आपूण स्टॉक एक्सचेंज इन्वेस्टर आनी तुमचे पयशे डबल करता विदीन फ्यू इयर्स आनी त्या भायर तुमकां मंथली आनीक रिटर्न्स दिता अशे तरेची तो प्रॉमिसीस ते करताले. आनी लोक इतले ताचेर भायटाले, इतले लोक इम्प्रेस जाताले तांचे उलोवण्याचेर की ते लोक ताचे भितर इन्वेस्ट करपाक रेडी जाताले. आनी लोकांनी आपली सगळी जी रिटायरमेंट जे कितें मेळिल्लें ते 20-20 लाख 50 लाख अशें हातूंत भितर इन्वेस्ट केल्या. अशें करून 130 कोटी रुपया म्हणजे मोर दॅन 40 लोकांक तांच्यांनी अशे तरेच्यो टोपी घातल्या आनी तांचे पयशे घेतल्या. आनी सगळ्यांत चडशे हातूंत भितर जे इन्वेस्टर आहा ते चडशे अशें म्हणटात की रिटायर्ड गव्हर्मेंट सर्वंट तांणी आपल्याचे कितें रिटायरमेंटाचे कितें पयशे मेळिल्ले ते हातूंत भितर इन्वेस्ट केल्ले. सो सगळ्यांत पयली केस आयली खंय जी LDCची, जो LDC रिटायर्ड जाल्लो ताका ताणें ताचे कडेन 20 लॅक्स इन्वेस्ट केले आनी ताका सांगलें 20 लाखांचे 40 लाख जातले. त्या शिवाय प्रत्येक म्हयन्याक 10,000 रुपया मेळटले. पूण जेन्ना तांकां कांयच मेळना जालें, 10,000 मेळना जालें आनी कांय तांचें हें म्हणटा तेन्ना ही वॉज द फर्स्ट वन टू एक्सपोज दीस स्कॅम. आनी ताजे नंतर बाकीचे लोक आयले, कितल्योश्योच कंप्लेनी जाल्यो. पूण तेचे केस फुडें वचना सडनली हातूंत भितर एक हें जालां. काल आनी एक डेव्हलपमेंट जाल्लो की पयलीं इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल म्हणून पुलीस डिपार्टमेंट आसा ते पळयताले. आतां ती केस काडून क्रायम ब्रांचा कडेन दिल्या. तशें म्हणटात की ही केसीचेर चड जोरान बरें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी तो कल्प्रीट हांगा पावपाक जाय म्हणून ही केस हँडओवर केल्या क्रायम ब्रांचा कडेन. आनी आतां कितें जाता तें पळोवचें पडटलें. पूण एक गोश्ट म्हत्वाची ती म्हणजे गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय ती म्हणजे तुमी इजिली जे गोंयकार बळी पडटा अशे तरेचे इकॉनॉमीक जे गोंयकार इजिली इकॉनॉमीक स्कॅमांक बळी पडटात ते जावपाक जायना. गोंयकारांक समजोवपाक जाय की इतले इजिली पयशे मेळपाक शकना. जेन्ना कोणी चड मोर दॅन चड पयशे ऑफर करता, चड रिटर्न्स
एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न्स करपाचो प्रॉमीस करता तेन्ना इमिजिएटली सादूर जावपाक जाय, अलर्ट जावपाक जाय आनी लक्षांत दवरपाक जाय की तशें इतली फास्ट रिटर्न्स मेळपाक शकना आनी मेळटा जाल्यार तातूंत कितें तरी रॅकेट आसा, कितें तरी स्कॅम आसपाक शकता. म्हणून आमी गोंयकारांनी कॅरफूल रावन असल्या स्कॅमस्टरांक बळी पडपाक जायना. तेन्नाच ही स्कॅम्स बंद जावपाक शकता. पळयत रावात डिजिटल गोवा.